15 दिसांचो फेस्टिवल हांगा घडोवन हाडिल्लो आसा कुडचडकारां खातीर, सांगेकारां खातीर, केपेकारां खातीर, सावर्डेकारां खातीर. आनी आयज ह्या फेस्टिवलाच्या इनॉग्रल सेरेमनीक आमचे मदीं उपस्थित आसात गोंय राज्याचे आदले PWD मिनिस्टर आतांचे आमचे तुमचे सगळे लाडके आमदार भोमानेस्त बाब निलेश काब्राल, आमचे सगळ्यांचे म्हणजे आमकां मार्गदर्शन करपी. हांव तांचे आर्ट एंड कल्चर, आमी भुरगे आसतना आर्ट एंड कल्चराक कोणाक मेळटले जर जाय जाल्यार MV नायका वचून मेळपाचें आनी तांणी मार्गदर्शन करपाचें आनी असले कार्यक्रम आमी घडोवन हाडटाले. ते आमचे ज्येश्ठ कार्यकर्ते म्हणूं येता MV नायक ह्या कला केंद्राचे सर्वेसर्वा, आमचे बाकीचे सगळे माचयेर आशिल्ले भाऊ मडगांवकर, आमचे सुभाष नायक, आमचे केशवभाई, तशें मोहनदास गांवस देसाय, तशेंच आमचे ज्ञानेश्वर ह्या सायडीन सगळ्यांचे नांव घेवपाक ना, चंद्रशेखर, आमचे शिवाजी, बिकू, जयकुमार, मागीर सगळ्यांचे अमिता, सदाभाऊ, नवीन, संतोष, राजू आनी बंटी उदेलकर तो चुकपा जायना. कारण सांगिल्लें आसा की बंटी उदेलकर, MV नायक हे सुरवातीचे कार्यकर्ते. कारण आमी पळयताले दयानंद कला केंद्राचो आनी म्हजो परिचय खूब खूब पयलींचो, 35 वर्सां पयलीं पसून. हांव ज्या वेळार कोण ना तेन्ना पसून म्हाका आपयताले आनी म्हाका ते दीस याद जातात. आमच्या MV नायकान सांगलें की हांव ल्हान आसतना पसून येतालो, कोण नाशिल्लो, पंच ना काय ना. त्या वेळार म्हाका याद जाता आमचे गडकरी म्हणून एक सर आशिल्ले, SM गडकरी, बरोबर आहा न्ही. आनी आमचो आयज PP आसा तो उत्कर्श आवडे, हेय त्या वेळार येताले. अशे खुबशे पयलींच्या कार्यकर्त्याच्यो म्हाका यादी आसात आनी मुद्दाम जावन ते म्हाका घेवन येताले आनी हांगा आमी तो कार्यक्रम कार्यकर्त्यां भशेन उत्साहान करताले. एक थोडे चंदेरी सारको तेन्ना ताका फ्लेवर नाशिल्लो आनी हालीं आमी 2013 भाऊसाहेब बांदोडकरांची 100वी जयंती जेन्ना केली तेन्ना म्हाका दिसता निलेश बाबू हे आशिल्ले, गणेश भाऊय आशिल्ले आनी पलतडीन म्हाका याद जाता आमी एक बरो सावर्ड्या आमी कार्यक्रम केल्लो. म्हणजे दयानंद कला केंद्र हे आज जरी चंदेरीच्या रुपान अशें प्रकाशान आयिल्लें आसा, दयानंद कला केंद्राचो पयलींचो खूब पयलीं इतिहास आसा. एक युवक संघ म्हणून आशिल्लो 1900 म्हाका दिसता आमी जाले त्या वर्साक 1966 आनी ताच्या नंतर भाऊ साहेबांचे जेन्ना स्वर्गेस्त जाले तेन्ना 1973 ताचे बदलून नांव जालें दयानंद कला केंद्र. आनी तेन्नाच्यान भाऊसाहेब बांदोडकर जे आमचे प्रेरणेचे गोवा राज्याचे भाग्य विधाते, खरें नांव आतां पर्यंत ह्या सगळ्या भागां भितर ह्या व्हडल्या मनशाच्या नांवाच्या रुमान आयज खूब मोठे कार्यक्रम घडटात. म्हणून यादी इतक्योच सांगपाच्यो की आमी खुबशे पयलींच्यान ह्या कला केंद्रा कडेन जोडलेले आसात. आयज म्हाका दिसता आनीक एक फाल्यां परवाच्या दिसान हांगा पांय घालपाक जागो उरचो ना अशी परिस्थिती निर्माण जातली आनी खरें एक व्हडलें स्वरूप आयज घेतिल्लें आसा चंदेरीन आनी तें घडोवन हाडपी आसा आमचें दयानंद कला केंद्र. हांव मन काळजांतल्यान अभिनंदन करता जे पयलींचे कार्यकर्ते आशिल्ले, एखादे वेळ खुबशे कार्यकर्ते गेले आनी आयज नवे कार्यकर्त्यांची एक फळी निर्माण जाल्ली आसा. मोठ्या उत्साहान तुमी सगळे करतात. अजुनूय यंग ब्लड हांगा येवपाक जाय. आमचे सगळे माता भगिनी आयज हांगा जोडलेले आसात. राया बाबा सारको पयलींचो कार्यकर्तो आयज आमच्या फाटल्यान बसून हे सगळे कार्यक्रम पळयतात. म्हणून आमी यंग ब्लड हातून परत इन्फ्यूज करपाक जाय. ह्या हातूंतल्यान बंटी उदेलकर कित्याक तो रिप्रेझेंट करता जाणटेल्यांकय बी आनी भुरग्यांकय बी. तो भुरग्यांचोय आवडतो आनी जाणट्यांचोय आवडतो. सो बंटी उदेलकरा कडेन एक जबाबदारी आसा की नव्या भुरग्यांक कशें हाडपाचें तें पळयात. कारण हो फेस्टिवल युथाचो फेस्टिवल जावपाक जाय. कारण नेहरू युवा केंद्रान तुमकां सदांच प्रोत्साहीत केल्लें आसा आनी नेहरू युवा केंद्राचें धोरण हे युवाक मार्गदर्शन करप, प्रमोट करप आनी ताचे खातीर दयानंद कला केंद्राची जबाबदारी घेवपा खातीर नवें ब्लड हांगा येवप अत्यंत गरजेचें आसा. त्या दृश्टिकोनांतल्यान युथाक फेवरेबल जावपी असो आनी एक कार्यक्रम 1-2 दिसाचो जावनी कसो सपोर्ट करपाचो, कितें करपाचो तो आमी पळोवया. पूण युथा खातीर एक कार्यक्रम करपाचो आनी युथाक ह्या हातून भितर घेवपाचें, जाणे करून आनी 50 वर्सां ही पालकी खांदार घेवपाचे कार्यकर्ते आमकां मेळटले. चड वेळ घेना.
चंदेरीक म्हणजे पूर्ण अशे शुभेच्छा दिता हो कार्यक्रम अति उत्साहान मोठ्या प्रमाणात जावनी आणि चंदेरीची ही जी हांव म्हणटा की प्रसिद्धी ही आमच्या संपूर्ण गोंयभर जावची इतकें मागता आनीक तुमकां सगळ्यांक म्हाका हो सन्मान केलो म्हूण काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, भारत माता की जय. सर तुम्ही सांगले की युथा खातीर कार्यक्रम करपाक जाय पूण आमचे एम.ए. नाईक सर जे आसात ते एडवान्स तांचे विचार आसतात म्हणूनच तांणी हायर सेकंडरी आनी कॉलेज हांचे खातीर यूथ जो आसा तो ग्रूप वेगळो केल्लो आसा. हे कल्चरल जालेच प्लस तांकां पेनल्टी शूटआउट मागीर बॉल आउट म्हणजे सुपर ओवर आसता त्या पद्दती प्रमाणे म्हणजे हांगाच घेवपाचे अशा पद्दतीचे ट्रायलान आनी टग ऑफ वॉर अशे आमी कार्यक्रम हांगाच तांकां आयोजीत केल्ले आसात आनी तो एक ऑलरेडी तितून इन्क्लूड जाल्लो आसा जो चंदेरी सुपर ट्रॉफी म्हणून ताका नांव दवरलेलें आसा. तर कार्यक्रम आमी फुडें व्हरता आसतना आभार